सकाळी 10:30 सुमार ही रेंट कार ही सकाळी 10:30 सुमार आमची एक लोकल ती सायडीन वयताली आनी ही इतली फास्ट आसली, बरीच पियेल्ली आसली आनी तेणीन ते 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 कपल आमचे थंय कोण शेजारी ती वयताले आमचे मार पिलेन मार्रा तेजो पांयार मारली आनी पांय तेजो सारको मोडून उडयलो. पांय मोडलो आनी पळोन ती वयताली आनी पळोन वयता आसतना हांगासर येयले, फुडें पावले. हे टर्न आसल्या कारणान हे दोन खांब्यांचेर हांगासर मारली आनी हे खांबो सुद्दां आमी पळयता, हांगा खांबो सुद्दां सकयल उडयल्लो आसा. हे रेंट कारी अश्यो ह्यो अश्यो जे ट्युरिस्ट घेता आनी ट्युरिस्टांक एक म्हणजे रस्त्याची पयली खबर आसना आनी हांगासर येयल्या उपरांत भरपूर पिवपाचो प्रयत्न करता. त्या खातीर तेंची कितें तरी एक कंट्रोल आसपाक जाय. तांकां रस्ते खबर आसना, कशी चलोवपाकूय खबर आसना, खंय चलोवपाची तेवूय खबर आसना. जे ते आपल्या आपल्या गांवांत चलयता पळय तशेंच हांगा चलोवपाचो प्रयत्न करता आनी हांगासर येवन म्हाका तुमी सदांच पळयता आसतले, जे रेंट कारी आसा तेंचोच एक्सिडंट चड जाल्लो आसा. आनी इवन जे आमी जेन्ना पुलिसां कडेन गेले, पुलिसांनी सुद्दां बरें आमकां सहकार्य केल्लें आसा. पीआय कडेन गेलो, पीआय कडेन उलयल्लो आसा. पीआयनूय सांगलां हेंचेर कितें तें एक्शन बरें तरेन घेतलें म्हणून तेणेन बरें आमकां सहकार्य केल्लें आसा. जी ती जी पांय मोडला ती मारिया डायस म्हणून ताका आमी जीएमसीन धाडलेलें आसा. थंयसर ट्रिटमेंट चालू आसा. पुलीस रोखडे धांवन रोखडेच येयले, ऑन the spot येयले आनी तांकांय घेवन आतां ते जे ट्युरिस्ट जे चलयताले तांकांय मेडिकलाक धाडलेले आसा. कितले ट्युरिस्ट आसले? दो एक कपल असले आनी खूब पियेल्ली असली. दोनूय कपल पियेल्ली असली, म्हणजे खूब पियेल्ले, म्हणजे तांकां गाडी चलोवपाचो हेच कंट्रोलूच नासलो तांकां. ते कारणान तेणी ते हांगासर मारलेले आसा. खूब दूख दिसता जे जे अशे एक्सिडेंट जाता पळय, ते प्रत्येक दिसा अशे एक्सिडेंट जाता. तुमी पळयत आसतले, तुमकां तर चड खबर आसतली हे गोंयांत कितले एक्सिडेंट जाता आनी सगळे चडशे चड करून हे रेंट कारांचे एक्सिडेंट जाता. म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी कंट्रोल हाडपाक जाय. सरकारान हेजेर कितें तरी कंट्रोल हाडपाक जाय. आमी आमच्या एमएलए कडेन आमी आतां रिक्वेस्ट करतले की फुडें उलोवपाक जो जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा तेजे कडेन उलोवन जे कितें तरी कंट्रोल करपाक लागता तेजे कडेन आमी उलयतले. तांकां कितें लागला ते भितर आशिल्ले? भितर आसले तांकां कांय लागोंक ना. तो तेंचो तो एअर बॉल तो फुडलो भितर, म्हणजे तांकां कांय मार लागोंक ना. दोगूच जाण आसले? दोगांच जाण आसली, पूण जी ती कपल बाबडी हांगासर लोकल बाबडी ती वयताले फुडें, तेंच्या पांयार मारून एक्चुअली मारला जाल्यार रावपाक तरी जाय. रावनासतना पळोवन वयताली, पळोवन वयताले, इतले फास्ट पळोवन वयताली, इतले फास्ट चलोवन वयताली. ते पळय दोन खांबे हांगासर केले. एक खांबो पडलो हांगासर, दुसरो पडपाचो आसा. इतले इतले एक्सिडंट तेणी केल्लो. तांकां आतां अरेस्ट केल्या तांकां? पुलिसान अरेस्ट केले, अरेस्ट करता पुलिसान सांगला, अरेस्ट करता म्हणून सांगला तांकां. सध्या पयलीं तांकां मेडिकलाक धाडलेले आसा. तेंचे रजिस्टर करता म्हणून सांगला. पीआय कडेन उलयलो, पीआयन सांगला तेंचे रजिस्टर करता म्हणून आनी तांकां तेंचे कितें ते आमी एक्शन घेता म्हणून सांगला.